मानून आयल्या पुर्वज आमचें मनीसपणाचें नातें. केदें भिरांकूळ अरिश्ट आयलें फिरूंक ना आमचें माथें. आयज भास बदल्ली सैम बदल्लो विचारांचें खतखतें. शीत गोंयकारा भंयभीत गोंयकारा, शीत गोंयकारा भंयभीत गोंयकारा, शीत गोंयकारा भंयभीत गोंयकारा, शीत गोंयकारा भंयभीत गोंयकारा. सामकें पाड पडलें मरे ह्या वाऱ्याचें. हा मात लेगीत वारो ना, एक पान हालना. शी उकडलो रे बाबा, सामको उकडलो. मारा झाडां मारा, शेतां पुरया, उबारात कॉन्क्रीटचे बंगले, करात जाय ते. दत्तू आपा इतले बेगीनूच? सकाळची 11 जालें मरे आतां. अरे बापिया, गरमेन तान लागल्या म्हणून उदक पिवंक बादलां. तुमकां मरे सोऱ्या शिवाय कांय दिसत ना. तांबयो तरी पोवन समजून घे मरे. सायबा, हालींच्या तेंपार वातावरण सगळें बदल्लां. आतां भायल्यान दाखयतात एक, पूण भितरल्यान बोलतेंच. सामकें तुजें जुवांव. आतां कितें जालां मरे, ही गरमी कालेतीक त्रास करता ती करता, तकली भेरोवन सोडटा. कळ्ळें तुका? तेका लागून हे लोक देव देवतांचेर कितेंय उलयता. गर्भकुडीक लेगीत सोडली ना हांच्यांनी. आतां ते आमच्या गोंयांत उरोंक ना रे. संकश्टाच्या वेळार पावपी आनी उलो मारल्यार धांवन येवपी खंय आसात रे गोंयकार? आतां हो सगलो भायलो किलो साडून घरांत भरला. तुमकां मतां जाय न्हू रे. ह्या हातान झेंडो घेतलो हांगा नोटींच्यो राशी, ह्या हातान झेंडो घेतलो हांगा मतांचे गठ्ठे. अरे तुमी सगळे लोकांक एकठांय करतात, तेंची मतां एकठांय करपाक तुमी टायम वगडायतात आनी आतां बोबाळ मारता. दत्तू आपा, म्हाका एक सांग, आमची फेस्तां जातात, कसलीं तरी किजिलां आसात, तुमची चवथ आसता या हेर कसल्यो परबो आसतात, कसलीं तरी केस्तांव आसात, जाल्यार एलिसांवाच्या वेळार ही झगडीं कित्याक घडटात? वारें करपाक, हवा करप म्हणटात तेका. तें कितें आसता मरे, हे जाय ते लोक आपल्याक उलयतात आनी मतां मेळोवपाक सोदतात. आपूण राखणदार म्हणटात, मतां खातीर जाय तें करप. बरो उगडास केलोय. लाराय देवीची जात्रा जाली, गेले मरे आमी मोगरेचे कोळे घेवन. मिलाग्रीच्या फेस्ताक तुमी आयलेत न्ही तेल आनी वाती घेवन. मागीर हीच मरे आमची सोमेस्तांची रीत. ते दीस मरे आतां सोंपले. आमची पिळगी सोंपली की ना हे सगळे मरे काबार जातले. एकामेकाचेर मनीस मरे विश्वास दवरचो ना, एकामेकाच्या देवांक कितें कितें म्हणीत रावतले. कळ्ळें तुका? आनी सगळे हे अशेंच काबार जातले. म्हापशेंच्या बाजारांत वेतना गाराची चाई शेजाऱ्यांगेर दवरून वचपाचे दीस आतां सोंपले. जण एकल्याच्या नदरेक आतां भिरांत दिसता. सारकें तुजें. हांव ल्हान आसतना मरे मिलिंदा आंटीगेर वचोन दोदोल धवळटालो. तें करतना हांवें घाम गाळ्ळा. शेतान वचोन मरे माती हाडटालो आनी गोठो करतालो तेंच्या गॅलरीन. अरे गोठो करपाक, क्रिसमस ट्री करपाक मरे आशेतालो हांव. आनी हांव हांव तुमचे जात्रेक रातभर सायकलींनी भोंवनासलो दत्तू आप्पा. तेन्ना जात्रा फेस्तां म्हणल्यार उर्बा मरे. बोमाडे फुलयले, पेपरी वाजयली, काडयो बिडयो खाल्यो, जालें. जात्रेक सावन येतकूच मरे राती हांव तुमच्या गॅलरीन न्हिदलां काय तूं आमच्या खयान न्हिदला हें मरे सकाळ जातकूच कळटाली. सारकें तुजें. राठौड़, तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. हम तुम्हारे साथ? हम लोग तुम कितने जाना सर है? बड़े बड़े राठौड़, अब आगे बढ़ो, मैं तुम्हारे पीछे हूँ. पत्राव, तुम्ही गोंयची? खंयचो कसो दिसता? ना, इचारची पडटा. तुम्ही हिंदू काय किरिस्तांव? कोण कसो दिसता? इचारता तेच सवालाची जबाब दी ना. आब्बा, तुज्यो शिनिफिकी आयकुपाक आमी ना हांगा. कोण रे तूं? खंयसून आयला? कित्याक आयला? आमी मरे ती बस्तीत रावता. ह्या इंगर्जीच्यो घांटी वाजता, आमकां त्रास जाता. घांटी? आ? ना आमकांय घांटयांचो त्रास जाता. एकदम बराबर पात्रांव, हांगा सायन कर. कितें रे तें? तेजेर कंप्लेन करता. वो कोण? तो जुआंव. म्हणजे किरिस्तांव? कितें रे, घोणा घोण घांटी वाजून आमची न्हीद पिड्ड्यार करता. कसली फेस्तां सद्दां. अरे सोड ताका, तुमच्या मरे चड जालां. बेकायदेशीर बस्ती बांदता आनी आमी कागाळी केल्यार आमकां गाळी घालता, मारपाक येता. सोड ताका. आगा तूं हिंदू जावन तेजी सायड घेता? सोड रे ताका, तुमच्या मरे आतां चड जालें. डॉमनीक, सॅमी, म्हादेव, अरे बेगीन यात, बेगीन यात. तुका मरे सांगता, तुमचें चड जावंक लागलां. तुमकां पॉलिटिशनांनी इलेक्शन कार्डां दिलीं, आधार कार्डां दिलीं, रेशन कार्डां दिलीं, ते तुमकां पॉलिटिकली सपोर्ट करतात म्हूण तुमचें चड जालां. एक याद दवर, आमी मरे गोंयकार पयले, क्रिस्तांव हिंदू मागीर. आमचे मदीं दोगांचे रितरिवाज वेगळे आसतले पूण आमी एकठांय आसता. जेन्ना जेन्ना गोंयाचेर कितें काव जाता पळय तेन्ना आमी सगळे एक जाता. राखणदारा, सायबिणी माय, म्हाका बळगें दी. जुआंव यो, घे हो तोणको, हांकां दाखोवया गोंयकार थंड आसा तितलोच गरम आसता म्हणून. धर्मा मदीं फूट घालून राजकारण करतल्यांच्या तकलेर हो दांडो. समाजाच्या वेगवेगळ्या घटकां मदीं धर्माच्या जातींच्या नांवान फूट घालपाक कांय विघ्नसंतोशी लोक वावुरतात. आमची संस्कृताय ही विंगड विंगड संस्कृतायेंत एकठांय जावन आसा. तातूंतली खंयचीय पुसून उडोवपाचो यत्न केल्यार पुराय समाज दुबळो जातलो. सादूर रावात. हम लोग तुमी कितके जाण आसा रे? सुरवातेक चंद्र बाबा, म्हणून धर्माच्या लोकां मदीं फूट घालपी मनशांच्या तकलेर हो तोणको घाल.